बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्तणाच्या काळाचा दुसरो आयतार आज आम्ही आचार सेता आम्ही हो ख्रिस्तणाचो काळ एक पवित्र काळ एक बुजवणेचो काळ. जेजू ह्या संवसारे कित्या खातीर आयिल्लो हें सवाल आमी विसरल्यार हाका जाप मेळची एकच ताच्या वरत्या मोगान आनी ताच्या वरत्या काकुळतीन आमची काकुळत करूंक आमकां पातकांतले सोडूंक आमकां बोगसूंक जेजू ह्या संवसारे आयिल्लो. ताका ह्या संवसारे येवची गरज आसली गी भोश्या नातली पूण तो देवाच्या मंडावळी प्रमाणे बापाच्या कुशेक खाल जावन आमचे बरी ह्या संवसारे जियेवंक आयिल्लो. आतां आमी असो उडास काडटा पूण आमी जाणा जेजू आमचे संगी आसा म्हणून कित्याक जेजून बसायलां ते खंय दोग या तेग म्हजे नांवी एकवटतात थंयसर आसा हांव तांचे मदेगात म्हणून खंडी जावन स्वामी आमचे सवाय आसा देखून आमी म्हणटा सरस्पर तुमचे सवाय आसो आनी तुमी जाप दितात तुमचे म्हणून खंडी जावन सरस्पर आमचे सवाय आसा देखून आमी उल्लासी जावया आमच्या काळजांतावन देवाक आमी अर्घां दिवया. हे मिसाचे बलिदान अर्घां जावन ताका भेटोवया आमचे थंय तो येता आमची सोडवण करूंक तो येता म्हणले आमी जाणा जावन आमच्या काळजांताची काकुळत आमी मागून घेवया. घडीभर आमी मावन रावया आमच्या पातकांचो उडास आमी करया. देवाक अर्घां दिवंक आमी सुकल्या तर ताचे तान पयस आमी गेल्या तर एकामेकाचो मोग आमी करून हांव तर ह्या सर सुकींचे बक्षण आमी मागया आनी सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पृथ्वीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडा उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत मगे सदांच अहंकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पद देव आमची काकुळत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाचे जिविताक पावो आमे सोमिया काकलूत
소미야카 루트 크리스타 카 루트 크리스타 카 루트 소미야카 루트 소미야카 प्रार्थुया सस्नाचा आणि काकुळदारा देवा तुझ्या पुताक आम्ही धवी धवी मेळोंक वेता संसारी करून आमचे वाटके वाटेर अडकळ जायना जावच्याक सर्गींचे जाणवायेन आमची मनां उजवाडाय आणि हे परितो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वाटेली आमकां कर हे आम्ही मागता आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पयतात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना बारूक प्रवदेच्या पुस्तकांतलें वाचप जेरुसलेमा तुजी विळापाची आनी खंतीची वस्त्रां काड सदांकाळ देवाच्या वैभवाची सोभाय न्हेस देवाच्या नितीवंतपणाचो शेलो पांगूर सस्नाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकूट तुज्या माथ्यार दवर कित्याक सगळे पृथ्वेक देव तुजी सोभाय दाखयतलो नितीवंतपणा वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा हे नांव देव तुका सस्नाक दितलो उठ जेरुसलेमा पर्वताचेर उबी राव उदेंतीक दिश्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय पवित्र देवाच्या उतरान उदेंती थावन आनी अस्तमते थावन तांकां एकठांय केल्यांत देवान तांचो उगडास केलो म्हूण तीं सगळीं संतोसतात तुका सोडून तीं पांयांनी चलून गेलीं दुस्मानांनी तांकां आमडून व्हेलीं पूण आतां देव तांकां रायाळ पालखेर बसोवनशें वैभवान तुजेशीं परतून हाडटलो कित्याक इज्रायलान देवाच्या वैभवांत सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी सासणीक दोंगर समतळ करूंक जाय आनी धरण सपाट करूंक फाल्कीं भरूंक जाय म्हूण देवान आदेश दिला देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन रानां आनी परमळीत रूख इज्रायलाक सावळी दितलीं कित्याक देव आपल्या महिमेच्या उजवाडांत ताचे थावन येता तें काकुळतीन आनी नितीन इज्रायलाक संतोशान चलोवन व्हरतलो देवाचें उतार हें सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोश बरी सातल्या सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोश बरी सातल्या गुलामपणांत आसलेले आमकां सर्वेस पोरा परत्यान सियोनाक हाडली तेदना आमकां तें सोपानशें दिसलें तेदना आमच्या तोंडा केळटालो हासो आनी आमच्या ओंठांनी वळटाली गीतां सर्वेस पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोश बरी सातल्या सान पावलोन पिलीप घरां बरयल्या पत्रांतले वाचप हर एक पावटी तुमचो उगडास काडतना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हांव हर्गान दिता सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्तां पासत संतोशान हांव सदांच मागतां कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसा थावन येदोळ पर्यान
ती बरगडकरच्यान म्हजे संगता तुमी वावुरल्यात. तुमचे थंय हें बरें एक काम सुरू केल्लो देव, क्रिस्त येसू येता तो दीस पर्यान तें संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पातयेनी. जेजू क्रिस्तच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयतां म्हणलें देवच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडोवं, जनवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन ओमतो. जें कितें उत्तम तें तुमचें मन ओडूं, हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यान तुमी नितळ आनी निराप्रदी जावन आसा जय. आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितिवंतपणाच्या फळांनी तुमी भरोवन येजय, हीच म्हजी आशा. देवाचें उतर हें देवाची उळुपकार. सर्वे स्पोराचे जय, सर्वे स्पोराचे, सर्वे स्पोराचे जय, सर्वे स्पोराचे जय, सर्वे स्पोराचे, सर्वे स्पोराचे जय. सर्वे स्पोरा सोमारो तयार करा, ताच्यो वाटो नीट करा. सगळे मनशाकूल देवाचें तारण देखतले. सर्वे स्पोराक जय जय, सर्वे स्पोराक जय, सर्वे स्पोराक जय जय, सर्वे स्पोराक जय जय, सर्वे स्पोराक जय, सर्वे स्पोराक जय जय. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सां लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. सां लुका सोवांजल तिसरो अवस्वर वळ एक तान सोपर्यान. गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 3 वर्सेस 1-6. तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पॉन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता. हेरोद गलिलेया प्रांताचो उपराय आनी ताचो भाव फिलिप इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपराय आनी लिसानिया आबिलिना प्रांताचो उपराय जावन आसता. अन्नास आनी कायफास श्रेश्ठ याजक जावन आशिल्ल्या काळार जाकरीच्या पुताक जुवांक अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. तो योर्दन न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवन लोकांक मौन बदली जाय, स्नान घेजय आनी पातकांचे बोक्सणे जोडिजय म्हणून परगट करूंक लागलो. हें इजायान आपल्या प्रभात पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणेंच घडलें. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. हरियेक फालकें भरतलें, दोंगर वा पर्वत तोकसून हाडतले, वांगटे तिंगटे रस्ते नीट जातले आनी खरकट्यो वाटो सफाय जातल्यो. अशें सगळे मनशाकूळ देवाचें तारण देखतलें. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैणाक एक रस्तो नीट करा. इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत बोबणीनो 37व्या आवासवरान 3 वळेंत आमी ऐकत आहोत. एक ताळो बोब मारता, अरण्यान सरस्पराक एक वाट तयार करा, पाट पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. अरण्यांत एक वाट तयार करा, एक नीट रस्तो तयार करा. आनी हिंस उतरां लूक आपल्या वांजलांत वापरता आनी म्हणटा. लुकाच्या वांजलांत आतां आमी आयकले 3 वर्सर 34
हें इसाईया आपल्या प्रवाद पुस्तकान बरयलेल्या प्रमाणे घडलें. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सुम्यांक एक वाट तयार करा, ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा. पयल्या सोतेर आमी हांगा जाणा जावचे, इसाईया प्रवादीन सुमार 85 वर्सां आदीं बरयल्ले उतर आतां जुआ बाप्तिस्त येवन लोकांक प्रगट करता आनी म्हणटा, आतां आतां सोम्याची वाट तयार करा, कित्याक सोमी येवनसो आसा, लागीं आसा. बुजोवण्याचें उतर हें सर्वांक लोकांक, कित्याक लोक राखो नासुल्लो, मेसाया येता म्हणून लोकांक कळीत आसले. आदल्या आयतारा ह्या विशयांत आमी नियाळ केलो. जेजू येवच्या विशयांत देवा बापानच बसवणी दिल्ली, आनी ही बसवणी देवान दावीद रायाक पयले फावटी केल्ली, आनी ही बसवणी देव पाळता म्हणून लोक राखो नासुल्लो, अत्रेका नासुल्लो. आनी आतां जुआ बाप्तिस्तर म्हणटा एक वाट तयार करा, एक रस्तो. आनी आमी जाणा भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आतां सगळ्यांनी राज रस्तो करतात, हायवे बांदतात. आमी जाणा बरें मारो केल्यार आमकां पयण करूंक सलीस जाता, सुलाभ जाता. आमी वेच्या जाग्याक पावोंक आमकां चड वेळ गरज ना, आमच्या वाहनांक चड मेंटेनन्स गरज ना, चड थंय जखम जायना, मार बसना. रस्त्यांनी फोंडव्यांनी आसल्यार आमकां पयण सलीस करूंक जायना, मात न्हय आमकांच न्हय आमच्या वाहनांकय थंयसर मार बसता, ताचे स्प्रिंग मोडतात, आनी कितें कितें जाता. मारो बरो आसल्यार आमचे पयण सलीस जाता, आमकां एका वेळार पावू येता. आनी आतां प्रवादी इसाईया प्रवादी आनी आतां जुआ बाप्तिस्त आमकां हेंच सांगता, एक रस्तो तयार करा, एक मारो तयार करा. मारो कित्याक गरज आमकां? आमकां आसच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा आमी, गरजेच्या वस्तू पैकी आमकां जाय एक घर, एक घराणें खावंक जेवंक, जेवण खाण, न्हेसो पांगरूंक. आनी ताचे उपरांत भोवशा आयच्या ह्या संवसारांत एक मारोग ना जाल्यार कितें जाता? आमी जाणा थोड्या हळ्ळेंनी मारोग आसनात. आनी चिंत्या एका गुड्याच्या माथ्यार, ह्या गुड्याच्या मुळांत एक घर आसा, जागो आसा, आनी हो जागो आमकां विकूंक जाय. तसलो जागो विकोवन वयता की आतां जागो काडून घेतना पयल्लें पळोवचें मनशान कितें, घर खंय आसा, मार्गादेगेर आसा की ह्या भितर आसा की म्हणून. सैरी पळोवंक येतना म्हणचे तितलेंच, घर खंय आसा. चेडवांनी चड म्हळ्यार ताणें नवऱ्यागेर जायने, नवऱ्याचें घर खंय आसा. मागीर विचारतात, माडी माड आसा गी, गादे सगळे आसा गी, मागीर थोडी सावळां विचारतात, मायमांव आसात गी, अशें आमी विचारता. मार्गादेगेर घर जाल्यार थंय सैरीक सोदूंक, ह्या सैरीक करूंक आनी घर जागो खाण घेवंक आमकां संतोश जाता. कित्याक आमी जाणा आमचे पयण आमकां येवंक वसोंक सुलभ जाता म्हणून. उपरांत आमी विचारचें, इस्का लागीं आसा गी, इगर्ज लागीं आसा गी, आस्पत्र कितले पयस आसा. कित्याक ह्यो सरसंगती आमकां गरज आसात. आनी मारोग म्हणले तक्षण आमकां कळटा, हां आमकां एका जाग्या थावन आनी एका जाग्याक वशयेत. आनी आमी जाणा जुआ मत्सोसाच्या काळार रोमागार जेरुजलेमांत इज्रायलांत राजकर नासिल्ले, आनी रोमागार मारो करच्यांत हुशार म्हणून सगळो संवसार जाणा. तांणी सबार मारो केल्ले, बरेंय मारो केल्ले त्या काळाच्या प्रमाणे. आतां ते बरें डामारांनी घालून केल्ले न्हय, पूण फत्राचे मारो केल्ले, फतर बांदून पांचांक घाल्ले बरी. आनी ह्या मार्गांनी लोक आशार पाशार जातालो. अशें जाल्ल्यान एका मार्गा विशयान आमी सर जाणा, पूण हांगासर प्रवादी जावन दी, ह्या जुआ बाप्तिस्त जावन दी, मारोग तयार करा म्हणून इसाईके सांगना. पयल्या सुवातेर तयाराय करा म्हणलें आमकां आयको मेळटा. आतां कोणें कितें तयार करूंक जाय हो उलो दिवचो प्रवाद्यान, तशेंच सांजवान आमकां. आमी लोकांक एक वाट तयार करूंक जाय. कोणा खातीर? प्रवादी आमकां सांगता सरस्पर येवनसो आसा, सरस्पराची एक वाट तयार करा. तो येवनसो आसा, ताका येतना स्वागत करचे खातीर ताचे खातीर एक मारोग तयार करा. अरण्य ताळो बोमरता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सोम्याक एक वाट तयार करा,
आतां हो क्रिस्त येण्याचो काळ देखून आमी पयल्या सुवातेर आमी ही वाट तयार करीत जाय. सोम्यान हांगा येवच्या खातीर आतां कसली वाट आमी तयार करूंक जाय? जुआ बाप्तिस्त जे सी बी खाण घेवन आनी करम पिकास खाण घेवन ते मारोग नीट करूंक वचोना. ताणें कितें म्हळें? लोक ताचे लागीं आयलो आनी ही वाट आमी कसली वाट तयार करीत जाय, कितें करीत जाय म्हणून ताणें ताचे लागीं विचारलें. ताचे लागीं विचारल्या सावलांक जुआ बाप्तिस्त कसली वाट तयार करून तांकां सांगता. लुकाच्या सुवांदेलांत तिसऱ्या आवस्वरांत उपरांत आमी वाचता वळ दातावन गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 3:10-14. तवळ लोकाच्या जम्यांनी ताचे लागीं विचारलें तर आमी कितें करीत जाय म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां साप दिली, तुमचे मदें कोणा लागीं दोन दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिवं. तुमचे मदें दोन दगले कोणा लागीं आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिवं. आनी जेवन खावंक जाय पुरते आसलोलय तशेंच करूं. जेवन खावंक आसलोलय तशेंच करूं म्हणजे नातलेल्याक दिवं. थोडे सुंका घरी स्नान घेवंक आयले आनी ताणें ताचे लागीं विचारले, मेस्त्री आमी कितें करीत जाय म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां सांगलें, तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत वसूल करिनाकात. तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत सुंक वसूल करिनाकात. थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें, आनी आमी कितें करीत जाय म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां साप दिलें, कोण मनशांनी मनशाक जुलूम करिनाकात. जुलूम करिनाकात. कोणाचेरी फट फिर्याद मानिनाकात. फट फिर्याद मानिनाकात. तुमकां कितले दिसभर ती फोट मेळटा ती घेवन दादोशी. तुमच्या दिसभर त्या फोडीन तुमच्या सांबाळान दादोशी जाया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर बाबांनी आमकां सांज जुआ बाप्तिस्त स्वस्त रितीन कळयता आमी कसली वाट तयार करूंक जाय, कशी ती वाट तयार करची. आमी फालकें भरून गुडे दोंगर आमी तकसून असली वाट तयार करची गरज आमकां ना. पूण आमच्या जिणेंत जर तर आमच्या काळजांनी सोम्यान हेजे तर आमी कितें करूंक जाय. आतां तुमी सर्वांनी पेपरार वाचलां पळयलां चेन्नयंत कितें जालें गे म्हणून. कितलेशा लोकांक ते घर ना, पुरा बुडून गेलां. आनी ह्या विशयांत आमकां कुमोक दिजें म्हणून आतां लोक उलो दितात. गोवोरमेंटांनी कुमोक बसयल्या. रेडियो मिर्ची तांतू समेत हांवें सांगिल्लें आयकलें, तुमकां वस्तूर दिवचें जाल्यार ह्या खाणा वरवीं दिवचें जाल्यार तुमी तांच्या ऑफिसा लागीं वचून दिवयेत आनी ते तांकां दितले म्हणून. अशें सभार संघ संस्थेय अशें हेरांक कुमो करूंक तयार आसतात. एक बुंय काम जाल्यार ते लोकांचो जीव नाश जाता, नश्ट जाता, गरदार सलतात. आनी ह्या वेळार आमी जाणाव आमी तांकां कुमोक धाडटा. आनी हेंच आमी करीत जाय म्हणून जुआ बाप्तिस्त आमकां सांगता. दोन दगले आसल्यार कोणा लागीं ना ताका एक दिया. खाण जेवण आशिल्लो नातल्ल्याक दिया. आमच्या क्रिस्तांव धर्मान धर्म करचें हे कार्यक्रम आमी करनच आसा. आमच्या फिरगजांनी थोडे संघ संस्था आसात. सांत विन्सन डी पॉल सोसायटी हो एक संस्थो आनी हो असले संस्थे हेरांक कुमो करूं. आतां आमी वस्तू दिवन मात्र सगळ्यांचे कश्ट पर्याय करूंक जायना. थोडे फावटी आमी हेरा रितीने करयात. हांगासर विविंगड कामागार विविंगड रितीचे मनीस जुआ लागीं सारतात. सुंकाकार इसारतात, शिपाय इसारतात. आमी कितें करीत जाय, आमी कितें करीत जाय. सुंकाकारांक सांजुआ मत सांगता, तुमकां कितलें सुंक घेवंक आसा तितलें मात्र घेया, सर्ती घेनाकात. हेरांक तुमी मोस करनाकात, दोगो दिनाकात. शिपाय तशेंच जुलूम करनाकात, बलात्कार करनाकात. आमच्या जिवनांत थोडे फावटी आमी कितें करता, बोळ आसल्याचें बळकें म्हणून आमी सांगलें आयकलां. आमी आमच्या सांगता शेजारा जियोच्या दुबळ्यांक कशें चलयता हें एक सवाल. आतां जर तर आमी बऱ्या रितीन सरलां तर आमी बऱ्या रितीन सरले जाय म्हणून आयचें देवाचें उतर आमकां उलो दिता. आनी अशें आमी फालकी भरयेत. कसली फालकी आमी भरची? भेदभावाची, हलक करून उलोवचें, निंदा करची, हेरांच्यो खबरो करच्यो, असली पालखी आमी भरयेत. कसले गुडे दोंगर आमी समाधाचे करयेत? आमच्या हांगाराचो गुडे दोंगर, मोसोर, राग,
आनी मी म्हणटा थोडे फावटी फादर म्हाका कठीण राग म्हणटा थोडे फावटी फादर म्हाका कठीण राग येता खंय आसा राग तो खंय खंय जावन येता तो राग नाका तूं तुजेरच आसा म्हणून एक फावटी एकलो मठवासी एकलो तपास करचो मनीस एकलो मठवासी आतूं खंयच्या प्रायवेट रितीन मागणें करचो मनीस ताका कोणेय आपणाक डिस्टर्ब करूं नजो म्हणून ताणें चिंतलें देखून ताचे मोनास्ट्री सोडून तो एका तळ्या आडे गेलो ते व्हडले सरोवर थंय ताणें बोट काडून गेली ल्हानशी बोट आनी त्या दोणीर बसून तो सरोवराच्या मोदेकांत गेलो आनी थंय ताणें चिंतलें म्हाका हांगा कोणीय डिस्टर्ब करचें ना म्हणून कोणी म्हाका उपाद्र करचें ना म्हाका हांगा शांत रितीन मागणें करीत म्हणून थंय वचून बसलो आनी मागणें करूंक सुरू केलें दोळे जांपून तो नियाळ करूं नासलो थोडे दीस पास जाले ताका असं कळ नासलें कशें जालें म्हणून एक दीस अचानक ताका कोणें येवन आपटिल्लें बरें जालें आतां कोणें म्हूण कोत्तू ना आनी ताणें मनांत चिंतलें ह्या मनशाक दिसना गी म्हणून हांव हांगा आसा ह्या दोणीर आसा हांव हांगा दोणीर आसा म्हूण ताका कळना गी म्हणून ताणें दोळे उक्त करून पळयतना एक दोण ताका आपटल्ली पूण त्या दोणीर कोणी नातिल्लें तें पळोवन ताका एक उडास आयलो ताका मनांत कळ्ळें म्हाका राग कित्याक आयलो म्हाका हांवें चिंतलें त्या दोणींत कोण एकलो मनीस आसतलो म्हणून त्या मनशाचो म्हाका राग आयलो ताणें म्हाका कितें आपटिल्लें म्हूण चिंतून म्हाका राग आयलो हो राग खंयच आयलो म्हाका राग त्या मनशान हाडलो न्हय कित्याक तातूंत मनीस नातलो राग आसचो म्हजे कडेच बाबडीनो थोडे फावटी आमी दुसऱ्यांक बोट जगता ताणें म्हाका राग आडयलो ताणें म्हाका अशें केलें ताणें म्हाका तशें केलें म्हणून आमी करचें समा म्हूण आमी चिंतता हेरांनी करचें आमी सूख म्हूण दाखयता हेरांचें सुख दाखोवंक आमी तयार आसा पूण आमच्यो सुखी वळखून घेवंक आमकां बोळ आसा की धैर्य आसा की सबरबोटे आसना देखून आतां आयची वाचपा आमकां उलो दितात आमची फालकी आमी भरूंक जाय आमचे असले गुडे दोंगर आमी ते तुकसूंक जाय अशें केल्यार मात्र आमकां क्रिस्त येण्याच्या काळाची फाव ते बरी तयारी करूंक जाता देखूनच आमी कशें करी जाय हेरांक कुमो करन हेरांक बरें करन हेरां खातीर मागोन आनी आमकां जाता तितली आमकां आमचे तांकी प्रमाणे हेरांक आमी सहकर्सून सरल्यार कंडी जावन आमची फालकी भरूंक आमकां साध्य आसा आमची तयारी करूंक आमकां साध्य आसा गर्दन असो गोठो बांदून आनी कितें करन कुसवार तयार करन ग्रिटींग कार्ड धाडन आमी हें फेस्त आसूंक पळयता बरेंच हें करूं नजो म्हणलें न्हय पूण ताच्या की चड गरजेचें आमचें जिवन आमी समा करचें देखून जाकोबाच्या पत्रांत आमकां जाकोब सांगता दुसऱ्या आवासवरांत व्हड सौदतान 16 पर्यान म्हज्या भाव भयणीनो आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हूण चिंतया पूण तो बरो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका ते कित्याक उपकारता तो त्यो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका तो भावार्थ कित्याक उपकारता म्हणटा सांग जाकोब तसलो भावार्थ ताका बाचाव करूंक शकतलो गी तसलो भावार्थ ताका बाचाव करूंक शकतलो गी कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपुरतो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यान म्हूण चिंतता कोणी भाव या भयण उपाशी आसात तुमच्या मदलो एकलो तुमकां बरें मागता उबेचें कितें आंगार घाला आनी पोट पडचें वा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगूंक ताका उतरांनी मात्र आं तूं बरें भांगर न्हेस आतां युवेजी सुरू जालें न्हय खंयचें उबेशें घाल आनी इल्लें घट्ट जेव म्हूण सांगता पूण कांय दिना तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार तें कित्याक उपकारता तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार आमी सांगिल्लें कित्याक उपकारता म्हणटा सांजेको प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी फकत सांगल्या पावना आमचो भावार्थ आमी दाखयचो जाल्यार आमच्या जिणेंत बदलावण आमी हाडटा म्हूण दाखयचे जाल्यार आमी ती कार्या रुपी दाखोवंक आसा देखून सांग जाकोब आमकां स्वस्थ सांगता सांग जुवान सांगले बरीच हांगा लुकाच्या वांगडा आज आयकल्ले बरीच आमी जाकोबाच्या पत्रांत वाचता आमी सांगल्यार पावना तुज्या खातीर मागता तुज्या खातीर तशें करता आं आय वील प्रे फॉर यू बी वार्म एंड वेल फेड म्हूण सांगल्या पावना आमी तांकां इल्लें दिवंक जाय तांच्यो गरजो आमी तिरसूंक जाय तांच्या गरजेनी आमी पावोंक जाय आमचे तांकी प्रमाणे आमकां तांकां आसा तर
आमी तशें केल्यार मात्र आमकां अशें करूंक साध्य आसा आनी अशें आमची तयाराय बरी जावंक साध्य आसा. हो आयच्या वाचपाचो पयलो विशय. आमी करची ती तयाराय, आमी करीजे जाली ती तयाराय. पूण आयच्या वाचपांनी आनी एक विशय आमकां आयकूंक मेळटा आनी तो विशय जावन आसा आमच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लो तो. पयल्या वाचपांत बारोकाच्या बुकांतावन आमी वाचलें पांचव्या आवासवरांत. थंयसर ओळ 5, 6, 7, 8 आमी वाचया आनी चीत दिवन आयकुया. उठचेर सलेमा, पर्वताचेर उबी राव, उदेन तींक दिस्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय. पवित्र देवाच्या उतरान उदेन ती धांवन आनी अस्तमते धांवन तांकां एकठांय केल्यांत देवान तांचो उगडास केलो म्हूण ती सगळीं संतोशतात. पवित्र देवाच्या उतरान उदेंती धांवन आनी अस्तमती धांवन तांकां एकठांय केल्यांत देवान तांचो उडास केलो म्हूण तीं सगळीं संतोशतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कोण हांगा कितें करता? हांगासर कोण एक्ट करता? कोण कार्य करता? देवाच्या पवित्र उतरान देवान म्हूण सांगलां. उपरांत सगळ्या वळींत तुका सोडून ती पांयांनी चलोवन गेली, दुस्मनांनी तांकां आमडून व्हेली, पूण आतां देव तांकां रायाळ पार्केर. पूण आतां कोण तांकां रायाळ नॅशनल आपोवन हाडटलो? कोण? देव. पूण आतां देव तांकां रायाळ पालकेर बसोवन शे वैभवान तुजेशी परतून हाडटलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सत्व्या वळीन कित्याक इज्रायलान देवाच्या वैभवान सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी सासनीक दोंगर समतल करूंक जाय आनी धर्न सपाट करूंक फालकी भरूंक जाय म्हणून देवान आदेश दिला. कोणे आदेश दिला? देवान आदेश दिला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सर सांगता, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. उपरांतली ओळ देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन, देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन राणा आनी परमळीत रूख इज्रायलाक सावळी दितली. राणा आनी परमळी रूख इज्रायलाक सावळी दितली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भावणीनो, एका वाटेन क्रिस्तनाच्या काळा असो हो वेळ आमी आसताना आमी तयाराय करीजे म्हणली तो संदेश पोयत पुस्तक आमकां दिता. पूण आनी एक हाच्या की वर्त विशय हो बारूक प्रवाद हांगासर आमकां स्पश्ट करता. हें सगळें करचें कोणें, कोणाक, कित्या खातीर? हांगासर आमी पळयता, ऊट जेरुजलेमा पर्वताचेर उबी राव, उदेंतीक दीस लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय. पवित्र देवाच्या उतरान उदेंती तावन आनी अस्तंती तावन तांकां एकठांय केल्यांत देवान तांचो उडास केलो म्हूण ती सगळीं संतोशतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी जाणा क्रिस्तपूर्व इश्वी 587 ह्या वेळार बॅबिलोनाच्या रायान नेबुकदनेझरान जेरुजलेमाक आनी जुदया प्रांत्याक धाड घालन तांकां झुजान सोलवोवन तांचें टेंपल नाश करन बळादीक बऱ्या बलकेत आशिल्ल्या तरणाट्यांक आनी दादल्यांक आनी स्त्रियांक सर्वांक बंदी करून बॅबिलोनाक व्हेल्ले. थोड्या प्रायवंतांक पिडेस्तांक मात्र थंय सोडिल्ले आनी थंय ते गेल्ले. सुमार 50 वर्सां भर थंय ते बॅबिलोनांत रायाच्या बंदडेकाल आशिल्ले. आनी ह्या वेळार त्या लोकांनी चिंतिल्ले, आमकां सुटका मेळोवंक साध्य आसा गी. कोण आमकां ह्या रायाच्या हातांत धावन सुटका दीत? लोक सगळो निराश जाल्लो. आमकां देव आसा गी, देव आमची जतन घेता गी, अशें तांकां भोगल्लें. कितें आमकां देवान अशें शिक्षा लायली म्हणून ते पुरपुरताले थोडे फावटी. आनी तुमी हें किर्तन जाणा, 133 किर्तन. बॅबिलोनाच्या तळीर दुस्मनांनी आमकां गीत गावंक सांगलें म्हणून, कशें आमी गीत गावचें म्हणून ते रडटात. जेरुजलेमाचें इज्रायलाचें गीत आमी परकी गांवान कशें गावचें? बाय द रिवर्स ऑफ बॅबिलोन देर वी सॅट एंड वेप्ट होल्डिंग अवर हार्प्स म्हणून ते एक कंतार, ते कीर्तन एक पदा रुपार एक घडलां. अशें आसता आमी जाणा लोक खंयची नाशिल्लो. आनी त्या वेळार प्रवाद्या मुखांतर सरस्पर देव तांकां सांगता, ऊट जेरुजलेमा आनी पळय, उदेन दितावन म्हणजे बॅबिलोन तावन तुजी भुरगीं पाटी येतली. आनी क्रिस्तपूर्व इश्वी 537
सायरस मुळराय पर्शियाचो राय आयलो, ताणें बॅबिलोनाक सलवयलें, नेबुकदनेझर आनी ताच्या वंशावळी ताणें सलवयलें आनी इज्रायल परजेक फाटी वचूंक ताकीद दिली. तांकां पयणाचो खर्च आनी तांचे टॅम्पल बांदूंक कितें खर्च जाता तें पुरो ताणें बसायलें आनी दिलें. आनी ही बसावणी आतां बारूक आमकां सांगता, देखून सांगता बारूक, देव तुमकां एक वाट तयार करतलो, तुमी येतना वाटेर थंय पोरमुळेचो रूख सावळी दिवचे रूख तुमकां मेळटले. कित्याक त्या वेळार ताणें सोलो निजी आशिल्लें, तांकां जेट एअरवेज नातिल्लें या खंयचेय फ्लायट नातिल्लें, सोलो नेतेल्याक सावळी गरज. आनी अशें सरस्वर देवतांक सांगता, पोरमुळेचो रूख म्हळ्यार स्वागत करचें रूख. आमी कोणाकी स्वागत करतना आमी कितें करतां, फुलां जेलें घालतां. आनी कसलीं फुलां घालतां, पोरमुळाचीं फुलां. व्हंकलेक आमी न्हेसयतना फुलांनी फुलां माळटना कसलीं फुलां माळटां, पोरमुळाचीं फुलां. कितें असो अर्थ कितें म्हळ्यार संतोश असो दीस, दादोस काय असो पोरमुळ दिवचो. आमकां पोरमुळतना खुशी जाता, आमकां रांदिल्लें रांदिल्ल्याचें रांदपाचो पोरमुळतना आमकां संतोश जाता. जेवया म्हूण भोगता, खाव्या म्हूण भोगता, ते लसून भाजतना या पियाव भाजतना या सासांव फुडटना आमकां संतोश जाता. कित्याक तो पोरमुळ आमकां नाका मारतना अशें पोरमुळेचो रूख देव आमच्या वाटेर पोरमुळेचो रूख उपजयता. कित्याक आमकां तो स्वागत करता फाटी ताच्या लोकांक ताच्या गांवांक हाडूंक, म्हणजे हांगासर देव आमची सोडवण करता म्हणून आमी समजोवचें. आनी देवान हाच्या पयलीं सोडवण केल्ली इज्रायलाची खंय जावन एजिप्ता जावन, एजिप्ता जावन सोडवण केल्ली देवान आमी निर्गमन ग्रंथांत वाचतां. निर्गमन ग्रंथांत 14व्या आवासवरांत वळ 30 आनी 1 त्या दिसा सरस्परान इज्रायल परजेक इजिप्त घरांच्या हातांतले निवारली. त्या दिसा सरस्परान इज्रायल परजेक इजिप्त घरांच्या हातांतले निवारली. आनी उपरांत आनी ताणी दर्याच्या देगेर इजिप्त घरांची मोडी पळयली. ताणी दर्या देगेर इजिप्त घरांची मोडी, तांच्या दुस्मानांची मोडी पळयली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. कोण तांच्या खातीर इजिप्त घरा विरोध झुजलो? सरस्पर देव झुजलो, सरस्पर देवान तांकां नाश केले आनी इज्रायल परजेक बचाव केले. आनी देखून इज्रायल परजेक सरस्पराक अर्घन दिवन एक गीत गाता निर्गमन ग्रंथांत 15व्या वसरांत पयलींच्यो 2-3 वळी आमी वाचया. तेन्ना मोंयचीन आनी इज्रायलीत घालून सरस्पराक हें किर्तन गायलें. सरस्पराक हांव किर्तन गायतां कित्याक महिमे मोंताचे सयत गोड्याक आनी गोडे सावरांक उडयल्यान ताणें दर्यान. सरस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन, तो जालो म्हजी सोडवण, तो म्हजो देव ताका हांव वाकणटां. म्हज्या पुर्वजाचो देव तो, ताची व्हडवीक हांव घायतां. सरस्पर एक झुजारी, सरस्पर ताचें नांव. 12व्याचे रथ आनी ताची घोस उडयल्यान ताणें दर्यांत, ताचे श्रेश्ठ झुजारी बुडले तांबले दर्यांत. अशें आमी वाचता निर्गमन ग्रंथान, म्हणजे सरस्पर देवान लोकांची सोडून केल्ली आनी हर एका वेळार हर एका काळार देव आमचे सोडून करता भाव भयणीनो. आनी आमचे सोडून करच्या खातीरच जेजून ताच्याच पुताक धाडले. देखून जेजू म्हणलें नांव तें जेजूक मात्र एकल्या फावो जाता, कित्याक तो आमकां सोडूंक आयिल्लो. देखून मातेवाच्या वंदनांत पयल्या आवासरांत 21 वळींत आमी वाचतां, ती एका पुताक प्रसव जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजूचें नांव मात्र हें नांव योशुआ, जोशुआ हें नांव देव आमकां सोडयता म्हणलें अर्थ. जेजू जावन आसा आमची सोडवण, तो आमचो सरस्पर, तो आमचो सोडूनार म्हणून. देखून लुकाच्या वांजेलांत आनी एक बरो विवर आमी वाचता. लुकाच्या वांजेलांत 19व्या आवासवरांत जाकेवाची काणी आसा. जाकेव एक सुंकाकार बरो मनीस म्हूण सांगून जायना, सुंकाकार सदां जाण पातकी मनीस म्हूण लोक लेखतालो. आनी हो सुंकाकार जेजूक फोळे जे म्हणले आशेन थोडी जिमनास्टीक करता. तो कितें करता, मोठो तो जाल्ल्यान लोकांचे खेटी वरवीं जेजूक पळोवंक जायना म्हणून तो मुखार धांवता. सदां जावन प्रायेचे मनीस आनी व्हडा पदवेचे मनीस धांवनात. आमी खालें सांगलें धांवचें कोणें, भुरगीं जाल्यार धांवतात, ल्हान भुरगीं धांवतात, प्रायाचे मनीस धांवनात, पदवेर आशिल्ले मनीस धांवनात. पूण हो
सुंकाकार पदवेर आसलो मनीस हो धांवता पूण धांवल्यार आतां जेजू कशें पळोवचें देखून कितें करता हो एका सिकम हो रुखा सोडटा तशें म्हणून लोक ताच्या वजनान आमकां सांगता रुखा कित्याक सोडटा हो लांब जावंक वयर वसोंक ते वयर बसल्यार जेजू येवचो दिसता आनी जेजूक आपणें पळयवेत म्हणून पळया हाचे हिकमत येवं पुरा अर्थात जेजूक पळोवंक जाय जेजूक पळोवंक जाय इतलीच ताची आशा आनी थंयसर येतना कितें जाता एकणीसाव्या वर्सांत पांचव्या वळींत लोक आमकां सांगता जेजू त्या रुखा मळायेन पावतना कोणें कोणाक पयलें पळयलें जेजून जाकेवाक पयलें पळयलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजून जाकेवाक पयलें पळयलें जाकेवान जेजूक पळोवन ते पयल्यान जेजून पळोवन जालें आनी म्हळें जाकेवा सकला देव रुखार बसनाका जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर ये जय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भाव भयणीनो आमी जेजूक पळोवंक राखोन आसा जेजूक गर्दनाच्या गोट्यान मात्र न्हय आमच्या काळजांनी येजे म्हणली आमची आशा देखून जेजूक पळोवंक आमी इल्लेशें प्रयत्न केल्यार जेजू कितें म्हणटा हांव आज तुमगेर येता आज हांव तुज्या काळजांत येता जेजू तुमच्या आनी म्हज्या काळजांत येवंक आशिता जेजू आमकां पयलें पळयता तो आमकां सोडोवंक आयिल्लो आनी त्या वेळार थंय आसलो लोक गुणगुणोवंक लागलो पुरपुरोवंक लागलो जेजू पातक्याच्या घरा गेला म्हणून पूण जाकेव थंयसर म्हणटा सोम्या हांवें कोणाकय कशें हांवें मोस केलो जाल्यार या कोणाच्या सर्तीक हांवें घेतलें जाल्यार हांव तांकां चार वांट्यांनी पाठय दिता म्हणटा तो चार वांट्यांनी कोणाचें सुख हांवें सड काण गेलां जाल्यार पळया जाकेव थंय जाल्ली बदलावण सुख घेवचो मनीस हो आतां पयशे दिवंक भायर सरला पयले म्हाका म्हणून आशिल्लो मनीस आतां सगळ्यांक दिवंक तो तयार आसा अर्दी आस्त दुबळे वांटा म्हणटा तो कसली बदलावण समी ताच्या घरा आयिल्ल्या वेळार देखून समी जेजू आमकां उपरांत सांगता ओळ धा एकणीसावा सुवार ओळ धा लूक 19:10 निजाके मनशा पोत सांगून गेल्ले सोदू आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मनशा पोत कित्याक आयला निजाके मनशा पोत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूं म्हणून देखून सुभाव भयणीनो हो आद्वेंताचो काळ क्रिश्चनाचो काळ आमकां वरत्या बुजवण्याचो काळ जेजू आमकां सोदून आयला आमी सांडून गेल्ल्या वय आमी सोंड दावल्ल्या वय पूण जेजूक आमचो विसर पडोंक ना आनी देखून पाप सायबान तुमकां कळीत अशा प्रमाणे परवां 8 तारखेर काकुळतीचें वरस उक्तें करता म्हणून आतांच बसायलां आनी ह्या हप्त्याच्या राखण्यारी ह्या स्विशान दिलां काकुळतीचें वरस देवाची काकुळत आमी समजून घेवची देवाची काकुळत विशेस आदानान हेवेन पाता केल्ल्या वेळार देवाक म्हणीत आशिल्लें तुमी सांगलें आयकनातली पिळगी तुमी सांगलें आयकनान तुमी विदेय जायनात तुमकां हांवें कितेंच करची गरज ना वसा भायर म्हणून तांकां भायर घालयत आशिल्लें आनी शिक्षा दिवन सोडयत आशिल्लें पूण आमी जाणाव त्याच वेळार मनशान पाता केल्ल्या वेळार देवान भासवणी केल्ली तुजी संतत आनी तिची संतत म्हणून आनी आमी जाणाव देवाची भासवणी देव पाळटा आनी जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो कित्या खातीर आमकां सोदून तो आयिल्लो आमकां बाचाव करून तो आयिल्लो कित्याक तो काकूळ तसो देव जावन आसा देखून आमी देवाक अर्घान दिवया हो काकूळ तसो देव आमचे लागीं येता आमचे बरी जावन तो येता आमकां बोगसूंक तो येता देखून आमी कशें जिये जाय म्हणलें आमकां आयचें वासप सांगता आमी बरी जिणी जिये जाय बरें कार्य करी जाय आनी अशें आमी बरी कार्य करूंक प्रयत्न करया आयच्या दुसऱ्या वासपान आमी आयकलें सांग पावलो फिलिपकारा होगोडसो म्हणटा तुमी म्हज्या कार्यांत वांटयले जाल्यात तुमकां देव बेसावन दिवं आनी हांव तुमच्या खातीर मागतां म्हाका संतोश जाता म्हणून
आमी बोरी कार्य करिया हेरांक मानवांचे मेसवांचे प्रयोजना पडचे कार्य आमी करिया आणि तसे केल्यार कंडी जाऊन जेजू आमच्या खासदानी आमच्या कुटुंबांनी येतलोस आमकां जो समाधान हाडतलो बाचा बी हाडतलो कृपा हाडतलो देखून आमी ताचे लागीं मागया एक घडीभर आमी दोळे जांपया काणी कामची सोम्या तुका आसमर्पिता चिन्ये रुपकार सावन दनिया तुका आमकांच भेटोवन दिता आमकांच भेटोवन दिता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व ज्या देवा बापा मनता आसलें जाव म्हूण मागात दयाळ बापा काल त्या काळजांनी ही मागणी आणि देणी आम्ही तुका भेटयता आणि आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यार हे भेटोवण्यावरी प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुळतीन तूं आमकां आदार दी म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोभयासो तुमचे सोभयासो आमची काळजा उबारुया आमी ते सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वसुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दीन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धैर्य धरून आतां आमी आशेन धांवतें तुवें बसयलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी गायता निरंतरी पोवी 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 कळबारांचो सर्वेश परतूं सर्गाने सोसा पडला तुज्या वैभवान ओ सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा करस तुम पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सत्संग वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कारारचें हें रगत पातकांचें बसून मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात
भावार्थस घूट परगटूया. सोम्या जेजू आमी हो ओंडो काता आणि हे काल सिंतले पियेता तितले पावटी तू वैभावान येस आमी तुझे मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि हे सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रेगा सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अके प्रथमेचेर विस्सारलेला तुज्या पवी सभेचो उडास कर. फ्रांसिस आमच्या भगवन बापा, लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या या सखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पनसो बरोस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परचळीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची हांगा जार आसल्या हर एक लंची तूं दया कर म्हण आमी मागता. हांव बापा हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती मागीर वन जुजय तिच्या पती संगाती मागीर वंदमृता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां हांवें वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोणान सर पोद्वेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवेसा तुझे रामकाये तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारा आमचो दीस फोटो बोक्षिताव तशे आमची पदकां भोगो आणि आमकां ताणे बोडो देवनाका पूण वायटांतले आमकां नीव. सोमी आमचो सोडवणदार आमकां सर वायट विघ्नांतान निवारूंक आयिल्लो देखून ह्या सुटकेच्या मागण्या वेळार आमी प्रत्युत्तरान मागया. सुटके खातीर आमी मागया. जर तरी एक पाड सवय ह्या वायट वडणी आमकां परतून परतून पातकान पडूंक कारण जाता जाल्यार त्या वायट वडण्यांतल्यान सुटका आमी मागया. सरेच परा सर वायटांतली वडण्यांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बंदी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेतेल्यांक आमकां तुजेच उदार काकुळतेन सर पदकांतली आमकां सुटय आनी सर्व आकादांतली वाटाय.
सुरकी पदवी आणि महिमा तुझी सस्नाच्या सस्नाक सम्यांजे जो क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता तर आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसो एकामेका लागीं आमी तीस शांती वांटून घेवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुत्व देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुत्क देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी आमका शांती ही देवाची शेळी संसारीत येतलो म्हणून देवान बसायल्ली आनी हाच्या येण्या खातीर एक नीट रस्तो तयार करायचो म्हणून आज आमी आयकला आमची आनी सर सगळ्या संसाराची पातकां बोगसूंक तो आयिल्लो स्वामी ताच्या येण्याक आमी तयार करतना ह्या पवित्र जेवणा आपयल्ली आमी सर्व सुभागी पुढच्या उतरान स्मक बलायकी मेळटली प्रार्थुया मोगाळा बापा आमच्या अत्मी पोशणाक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी आतां दादोशी जाल्या जेजूच्याच कुडी रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवेक मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्याक लब्धोवंक आमकां शिकय हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सिम्या जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वसोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची अडपका येसू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पात्यांतल्या आम्रत आमच्या जीवाच्या ये सोम्या आमच्या देव तर वेगी ह्या पै ताळा सालवार करच्या मनशा कुळा नासांव केती सोडिनाका ये जेसू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पात्यांक आम्रत आमच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या क्रिस्ता तई मोगाळ भाव भयणीनो दैवीकुलो रतीर मंदीर कारनाड मुल्की हाच्या तर्फेन तुमकां आमच्या मंदिरा विशयांत तशेंच हांगाच्या सर्व कार्यक्रमा चटवटके विशयांत माहिती दिवंक आमकां व्हरतो संतोश ह्या रतीर मंदिरा विशयांत सभारांत तुमी येदोळस सर्ती माहेत तुमी घेतल्या तुमी ह्या मंदिरा विशयांत जाणांत सभार तुमी आमचे अभिमानी जावन आसात आनी तुमी विशेष तरान
ह्या फाटल्या 11 वर्सांनी आमकां तुमी सहकार दिला, देखून आमी सर्व आभारी जावन आसा. तुमच्या बऱ्या मनाक आमी उपकार मागता, उपकार आटयता आनी रुणी जावन आसा. हांव फादर वालेरियन पियुस फर्नांडीस, SVD दैवीक शब्दाच्या मेळाचो याजक. हांगासर म्हाका आतां ह्या देवीक इलो रितीर मंदिराचो डिरेक्टर जावन नेमाक जाल्या उपरांत लागीं लागीं आतां 1.5 वर्स संपता. तशेंच म्हजे सांगता हांगासर वावर आसात तुमकां सर्वां वळखीचे फादर अनिल किरण फर्नांडीस, फादर फ्रँकलीन विनोद माचादो आनी फादर इवन गोम्स. तशेंच आमचे सर सह वावराडी आमचे संगी हांगासर सेवा दिवन आसात. आमच्या सर्वांच्या तर्फेन तुमकां आमी देवाची आशिर्वादां आनी बरो येवकार मागता. हांगासर आमी हप्त्याच्यो रचिऱ्यो करचे सांगत आस. आमी हर एका सोमवारा एका दिसाचे प्रेयर कन्वेन्शन, एका दिसाचे मागण्या जमत आसा करता. ही मागण्या जमत सोमवारा सकाळी 9 वरां जावन दनपारां 2:45 पर्यंत, फ्रॉम 9 AM इन द मॉर्निंग टील 2:45 PM इन द आफ्टरनून हे कार्यक्रम आमी हर एका सोमवारा आसा करचे जावन आसा.